पंचामृता राईस प्रेझेंट जरा हटके season 2. Panchamrut presents fortified rice, संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। को sponsored by Goa Aqua World. नमस्कार. पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आजच्या भागान आमी आयल्या मडके हांगासर. मडके हांगासर आशिल्ल्या नामपुरुष कानडिया ह्या देवस्थानान आज आमचो खेळ आमी आज खेळटली. हांगासर नामपुरुष महिला संघटना हांच्यांनी हळदी कुंकाचें आयोजन केल्लें आसा आनी त्याच निमतान हांगासर खुबशीं बायलां एकठांय जाल्या. हांगासर आज खूब मजा करपाची आसा आनी मजा म्हणलें काय ना, जरा हटके हे जायच. आनी आज तांच्या मदीं खुबशे उमेद आनी मजा करपाक आमी हांगासर आयिल्ली आसा. चला तर खेळुया आजचो भाग. पळयत रावात पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को sponsored by Goa Aqua World. ही महिला जी आसा ती सक्षम आसता आनी जेन्ना आमी ताका कुंकूम आनी हळद लायता तेन्ना आमी त्या देवीच्या रुपान आमी तिजो आशिर्वाद घेता, दुसऱ्या बायलेक लायता पळय तेन्ना. आनी इतलेंच न्हू तर ताका व्हाण म्हूण आमी म्हणटा, ताका आमी देण हें दिता, कितें आहा ताका भेट दिता. ती भेट दिता म्हणजे व्हाण तेजो शब्द असो वापरता ते, कारण तो आमी आशिर्वाद घेता. पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. आज आमी हांगासर मडकय हांगा आसा आनी नामपुरुष ह्या देवस्थानान आमी हांगा आसा आनी सुंदर अशें हांगासर रांगोळी काडल्या. हळदी कुंकाच्या निमतान सगळीं बायलां हांगा एकठांय जाल्या आनी सुरवातेकूच ह्या देवस्थानचे अध्यक्ष फट्टे सर हांच्यांनी इतले सुंदर हांगासर आपले विचार मांडल्या. खरेंच बरें दिसता जेन्ना जे कमिटी मेंबर्स आसा ते इतले बऱ्या पैकी आमचें स्वागत करता आनी खरेंच बरें दिसता जेन्ना तुमी बायलां सगळीं वेळान वेळ काडून ह्या कार्यक्रमान उपस्थिती लायतात. आजचो भाग खरेंच सदच्या भाशेनूच हटके आसतलो आनी हांगा जी बायलां आसा ती आपल्या तरेन हटके आसा. आसा की ना हटके सगळीं जाणां? ओके. कितली जाणां वर्कींग कामाक कितली जाणां वतात? ओके, बाकी सगळी हावज वायफ रिटायर्ड. आनी सुंदर अशी पदां कोण म्हणटा? सुंदर अशी न्ही गे, पदां कोण म्हणटा? हां, ओके, तुमच्या भाशेनूच सुरवात करूया आमी. ओंकार प्रधान रूप गणेशाचे, ओंकार प्रधान रूप गणेशाचे, हेची देवांचे जन्मस्थान, हेची देवांचे जन्मस्थान, ओंकार प्रधान रूप गणेशा. सुंदर. देहाची तिजोरी, देहाची तिजोरी भक्तीचाच ठेवा, उघडदार देवा आता उघडदार देवा. ओके, आणि कोण? एक दिन बिक जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल. ला ला ला. प्यार दीवाना होता है, मस्ताना होता है, हर खुशी से हर गम से बेगाना होता है. खूप सुंदर, खूप सुंदर. ओके, सो मोठ्यान टाळयो जावनी सगळ्यां खातीर आणि तुमच्या ह्या सुंदर अशा टॅलंटा खातीर तुमकां मेळटा गोवा एक्वा वर्ल्ड, गोंयचो सगळ्यांक व्हडलो वॉटर पार्क, हांचे कडल्यान डिस्कावंट कुपन. ओके, सो आमच्या ह्या टॅलेंटेड सिंगरां खातीर मेळटा गोवा एक्वा वर्ल्ड, गोंयचो सगळ्यांक व्हडलो वॉटर पार्क, हांचे कडल्यान discount vouchers. Okay, okay, congratulations आणि मोठ्यान टाळयो जावनी सगळ्यां खातीर. ओके, सो आमच्या पयल्या रावंडाक म्हणजेच फुगड्याच्या रावंडाक आमी सुरवात करता. 5 स्पर्धक तयार आसा आयचो हो पयलो रावंड खेळपाक. प्रश्न सारके सोंपे आनी रिक्वेस्ट करता आमचे जे व्हॉलंटियर आसात तेंच्यांनी हांगा मुखार येवचे. ओके, सो फुगड्याच्या रावंडाक आमी सुरवात करता. आमचे व्हॉलंटियर ते तयार आसात आन्सर्स बरोवपाक. आनी पयलो प्रश्न, हळदी कुंकाची तयारी करतात बायलां तेन्ना सगळ्यांत पयलीं कितें करतात? पयलीं कसली तयारी करतात? येता ताळी मारा पयलीं, ताळी. ओके, सांग, तूच सांग पयलीं. बेटात मारली गो हरी. साडी. ओके, साडी कितें? साडी न्हेसपाची. न्हेसपाची. ओके. रांगोळी बी घालपाची, दार निवळ करप. ओके, रांगोळी घालपाची. फर्स्ट म्हटल्यार घर क्लीन करता. घर क्लीन. सगळ्यांक पयलीं इन्विटेशन दिता. इन्विटेशन दिता. ओके, आनी कोणा कडेन आन्सरां कसली आसा? मेकअप पयलीं. हळद कुंकूम. हळद कुंकू कितें? घालपाचें. ओके. आमी वायनां कितें हाडटलीं ती पयलीं वचून हाडटा आनी मागीर लोकांक इन्विटेशन दिता. ओके, आनी कोणा? सगळ्यांत पयलीं आमी खंयची साडी न्हेसता ती ते चूज करता. ओके ओके, राव आतां आमी. ओके, आतां आन्सर्स पळोवया कितें ते तेंचे. साडी न्हेसपाची और कापड न्हेसपाचें तें. ओके, साडी न्हेसपाची. कितें आन्सर? निमंत्रण. निमंत्रण. आमंत्रण. आमंत्रण. बाजार. ओके, सो दोन दोन उत्तरां ती आमंत्रण. आमंत्रण कोण आन्सर सांगिल्लो तो? ओके, मोठ्यान टाळयो जावनी तेजे खातीर. ओके, सो पयल्या आन्सराचो प्रायज वता करुणा फट्टे हेंकां आनी तांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट, फोंडेचे सगळ्यांक फामाद रेस्टॉरंट, हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. रिक्वेस्ट करता रतीश नायक जे पॅन एरोमा रेस्टॉरंटचे ओनर आसा तांच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. ओके, जेन्ना आमी कोणाच्या घरा वतात तेन्ना सगळ्यांक पयलीं आमी कितें पळयतात वचून? कोणाच्या घरा वतात आमी केन्ना तेन्ना सगळ्यांक पयलीं आमी कितें पळयतात थंय वचून? जालें बरोवन जालें? ओके, हांगा कोणें सांग, कोणें सांग केल्लो? सगळ्यांत पयलीं आमी घराची सजावट पळयता. सजावट. तेंचें घर कशें आसा? ओके, तेच. ओके, सजावट. आं, ओके, टेरसाचें आसा की कौलांचें आसा? ओके. रांगोळी. रांगोळी. देवारो खंयच्या, म्हणजे खंयच्या सायडीन आसा. आं, तूं वास्तुशास्त्र केलां कितें? आं, ओके, म्हणूनच. घर अपडेट आसा त्याच हेतून कशें दवरतात तें पळयता. क्लीन दवरप. बेल पळयता खंय हात. बेल पळयता. आं, okay okay okay, best answer. सजावट. घरान कोण आसा ना पयलीं. अरे बेस्ट, घरान कोण आसा कितें तें पयलीं पळयता. सारको लॉजिकल आन्सर. घर कशें आसा, तेर्रासाचें काय नळ्याचें आसा तें? टेरसाचें काय नळ्याचें? घराचें हें पळयता, आवटलूक कशें आसा पळयता. सजावट. ओके, सजावट आन्सर कोण सांगिल्लो? सजावट. आं, ओके, मोठ्यान टाळयो जावनी. ओके, अपर्णा फट्टेक मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांच्या कडल्यान कॅश प्रायज. मोठ्यान टाळयो जावनी तेजे खातीर. ओके, फुडलो प्रश्न, गोंयकारांचे फेवरेट ड्रिंक कितें? कितें पिवपाक गोंयकारांक चडशें आवडटा? अरे हांसपाचें कितें गरज आसा? कितेंय पिवूं शकता. गोंयकारांक चडशें कितें पिवपाक आवडटा? गोंयकारांक म्हणल्यार आतां कोणूय आसूं शकता. राव, आन्सर जालो बरोवन? हो आन्सर फास्ट जालो बरोवन सगळ्यांचो. काजू फेणी. काजू फेणी, बापरे. पाणी. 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 पाणी सांगलें. आडसरान. आडसराचें उदक. ओके, कडक चाय. ओके. फलुडा. फलुडा. हे फलुडात खाता दिसता वचून. लिंबू सरबत. ओके, राव आतां आन्सर पळोवया. Kaju feni. Kaju feni. Soft drink. Soft drink. लिंबू पाणी. लिंबू पाणी. Soft drink. Soft drink. Okay, दोन सॉफ्ट ड्रिंक, पण सॉफ्ट ड्रिंक कोणेच सांगूंक ना. एक लिंबू पाणी आणि एक काजू फेणी, तांच्या मदीं टाय जाला. कोणें सांगिल्लें तें? लिंबू पाणी कोणें सांगिल्लें आनी काजू फेणी. ओके, हेंच्या मदीं टाय कोणें जालो न्ही. ओके, स्वरा आनी सुचिता मदीं टाय जाला. तांकां मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, फुडलो प्रश्न. घरान सोयऱ्या आयली काय ना आमी तांकां खावपाक कितें दिता? घरान जेन्ना सोयऱ्या येतात तेन्ना आमी तांकां खावपाक कितें दितात? जालें? ओके, राव आतां आन्सरां पळोवया. कोणें मारल्या ताळी? सगळीं तूंच मारता? स्वीट जे आमी कितें करता तें. स्वीट्स. ओके. बिस्कीट. बिस्कीट. राव, स्वीट्स बिस्कीट दिता. खावपाक गे. खावपाक. खावपाक काय दिना? फ्रुट्स. आं, फ्रुट्स दिता. स्नॅक्स. स्नॅक्स कसले? कसले? ना तेच सांग न्ही कसले ते. आं, चिप्स. ओके. काजू. काजू दिता. काजू आं, बियो मगे का पिवन काजू दिता? आं, काजू बियो. आं, मातशें दिले. शेव. शेव. शेव दोगांय शेव एकाच घरांतली दिसता. आं, ओके, आतां आन्सर्स पळोवया कितें ते हांगासर. बिस्कीट और शेव. एकूच सांगा. बिस्कीट. केळी. फ्रुट्स. ओके. च्या खावपाक च्या. आं, बिस्कीट. बनाना. बनाना. दोन बनाना आनी दोन बिस्कीट. बिस्कीट कोणें सांगली आनी बनाना? फ्रुट्स कोणें सांगला मग हांगासर? आं, ओके, दोगां मदीं टाय. मोठ्यान ताळयो जोनी. ओके, शुभांगी आनी दीपाली हांच्या मदीं टाय जाला. तांकां मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. शेवटचो प्रश्न. तुमच्या घरकाराक तुमी कितें म्हणून उलो करतात? चडशीं बायलां आपल्या घरकाराक कितें म्हणून उलो करतात? ओके, आतां तुमचे आन्सर्स पळोवया. क्लॅप करा मग कोणा आन्सर तुमकां ते. हय हांगा यो, हय हांगा यो. हय हांगा. रिपीट करप ना. हय, रिपीट ना. आयकता अशें. बरें, आयकता. हय आयकता. हय आनी आयकता. ओके. हय हांगा यो. रिपीट नाका. न्ही, पूण आमी म्हणटात. हय, तुमी म्हणटा तें नाका. एकूच आन्सर जाय म्हाका. तुमी हांगा ये न्हू. आयकलां. आयकलां जालें. आयकलां जालें. ए ए जालें. आनी खंय रे? खंय रे? पट्टी हांगा यो. आं? पट्टी. डायरेक्ट सरनेमान. ओके, हांगा येत म्हणटा. हांगा येतात ते. तूं नांवान उलो करता. ओके, आनी जालें. ही बरी हांसता. हिका कितें तरी याद येता अशी दिसता. आं? आगो, तूं हो कशी उलो करता? आगो आगो म्हणटा. पयलींची जाणटेल्यांची आतां पयलींची जाणटेली आगो हांगा यो. आमी आतां तशें म्हणना, आमी हे हांगा यो म्हणटा. आं, ओके. हय. आमच्या ते अजुनूय म्हणटा आगो हांगा यो. ओके ओके, आतां आन्सरां पळोवया कितें दिल्या ते हांगासर. नांवान उलो करता. नांवान. नांवान. आं, कितें? अहो. ओके, सो मॅक्सिमम म्हाका नांवांनी कोणें सांगलें तें नांवान. ओके, मोठ्यान ताळयो जावं. ओके, सो शेवटचो प्रायज वता मिता हांकां. तांकां मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. हो जालो आमचो फुगोट्यांचो रावंड आनी फुडलो रावंड खेळचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्युट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आतां तूं न्युट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? काय तांदळातूच सगळे न्युट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोशणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. विसवा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. खेळूया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड जो आसता कभी हा कभी ना. आनी जी विनर जातली तांकां मेळटले पंचामृता बासमती 5 kg rice. कितले जाणां वापरतात घरान? ओके, कितें कितें करतात? ओके, सांगा. Pulao, pulao, fried rice, biryani. Biryani कशी जाता? आ, पुलाव, फ्रायड रायस. कशी जाता पण कर बरें जाता. आनी खंयचे प्रोडक्ट फक्त रायसूच करता आनी काय यूज करिना? पंचामृताचे फक्त रायस? रायसूय करता, रायसूय. Normal खीर. rice. खिरूय करता. ओके, सो आज फक्त हय आनी ना म्हणनासतना उलयात आनी हो प्रायज घेयात. ओके, सो 40 सेकंडचो टायम आसतलो तुमकां. रेडी? नाव सांग. नभा संतोष हळदणकर. ओके नभा, तुजो टायम सुरू जाता आता. नभा, कशें आसा? हां, बरें आसा. खंय साकून आयला गो? बांदोडेच्या. हांगा लागींच न्ही बांदोड्या? ना, 3 किलोमिटर. उज्वला, तुजो टायम सुरू जाता आता. उज्वला, ओदोळ आयिल्लें कितें आ? हय. ओके श्वेता, तुजो टायम सुरू जाता आता. श्वेता, ब्लावज बरें शिवला मुगो? खंय गेल्लें शिवपाक? करमळे. लागीं हांगा? पयस. तुका शिवपाक येना? ना, भयण शिवता. ओके रेश्मा, तुमचो टायम सुरू जाता आता. हो, कोण गे? हो, नातू. नातू? कितले नातू? एकूच. आनी मम्मी येवंक ना तेजी? तेजी कामाक गेले. कामाक वता आनी तूच पळयता मागीर? आं, आन्सर ओगी राव ना, डिस्क्वॉलिफाय येतली. तूच पळयता? श्यामल, तुजो टायम सुरू जाता आता. श्यामल, कितें गो, आवाज भायर येना? आं, भियेला? आं, लजला? आवाज येत येत ना मगो भायर तुजो. बसला गो आवाज? ताळो बसला? डिस्क्वॉलिफाय येतले. फाती बरी माया मगो, कोणें केला ती? डिस्क्वॉलिफाय. ओके करुणा, तुजो टायम सुरू जाता आता. करुणा, तूं खंय रावता? करमळे. कामाक वता? घरा आसता. आनी कामाक, जॉबाक बी केन्ना वचनशी दिसूंक ना? वचपाचें आसलें. पयलीं वताले? ट्राय करूं ना. हिका चड उमेद जाली सगळें नांव म्हणना फुडें तूच आतां. ओके स्वरा, तुका ओदोळ प्रायज मेळ्ळा एक न्ही? आनी हुशार दिसता सारकें न्ही तूं, एक्सपर्ट. अशें म्हणटा. कोण म्हणटा गो? लोक म्हणटा. गो म्हणिना केन्ना? विचारूंक ना. बरें खेळटालें. ओके निलिमा, बरें दिसता मगो. पार्लरान गेल्लें कितें गो? ना गो, ना गो, ना गो. ओके जिविका, तुजो टायम सुरू जाता आतां. जिविका, तूं कामाक वता? घरा आसता. घराच कितें करता घरा कडेन? हावज वायफ. घरांतलीं कामां करचीं पडटा आसतलीं न्ही? सगळें आसा. आवडटा काम करपाक घरांतलें? हय. ओके लक्ष्मी, तुजो टायम सुरू जाता आतां. मजा येता मगो? हय हय. ओके स्मिता, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. स्मिता, खूब टेन्शन आयलें न्ही? आं. टेन्शन अशें कसं काय? ओके सलोनी, तुजो टायम सुरू जाता आतां. सलोनी, कोण आयला बरोबर? मिस्टर आयले. तो बसला? ओके अनुराधा, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. अनुराधा, पदां बी म्हणना तूं? म्हणटा. ओदोळ म्हणलेलें? आतां ते. आत्तां पॉलेटशें गो. चलत आयलें? ओके मृणाली, तुजो टायम सुरू जाता आतां. तूं नववारी न्हेसूंक ना गो? आवडना? कळना. ओके, शेवटचे पार्टिसिपंट, नाल्यार प्रायज कोणाकूच ना. ओके दीपाली, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. दीपाली सारकें एक्टीव न्ही? आसा. आसा न्ही? हांसता बरें तूं. नाटकांनी बी काम करता? केन्ना. करता? केन्ना. आवड आसा? थोडी. थोडी. आनी हांगासर कितें मेंबर तूं? मेंबर. खंयच्यान आयला? करमळच्यान. चड उलोवपाक आवडना दिसता न्ही? आवडटा. उलयना दिसता चड पण. उलयता. उलयता. एकटेच आयला काय घोव बी आयला? घोव आयला. बसला तर? पळो. गेलो. पळयता. बसला? बसला. आनी च्या बी घेवन आयला मुगो? च्या आतां घेता. घेवंक ना? घेतल्या. घेतले आतां. आनी आमकां कितें हाडला खावपाक? बटाटवडे. तुवें केला? तेणी हाडल्या. कोण गो? करुणान. करुणा? करुणा कोण? जाव. जाव तुजी? जावूय आयला आतां प्रोग्रामाक? बरोबर. सगळीं बरोबर भोंवतात आनी बरें दिसता न्ही भोंवपाक अशें तुमकां? गाडयेन बी वयता. तूं चलयता गाडी? ना, मिस्टर. बरं बरं, राव राव राव, पण टायम जाला, टायम जाला तेजो. मोठ्यान ताळयो जाली तेज्या खातीर. खरेंच बरें खेळा ते. कभी हा कभी ना ह्या राऊंडचे विनर आता दीपाली दामोदर फट्टे आनी ताका मेळटा Panchamruta basmati 5 kg rice. Request करता संजू नायक जे पंचामृताचे सेल्स एक्झिक्युटीव आसा तांच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. आनी खरेंच खूब बरें खेळ्ळे ते. मोठ्यान ताळयो जाली तेज्या खातीर. आनी दीपाली, वापरता की ना रायस? पंचामृता वापरता हांव, म्हणल्यार बासमती काय म्हणजे लक्षात ना. आनी दुसरो रायस शिताक? हय, शिताक. आनी कसो आसता रायस? बेस्ट आसा तो, हय. लोकांनी घेवपाचो की घेवपाचो न्ही? घेवपाचो, नक्की घेवपाचो. Thank you आनी कॉंग्रेच्युलेशन्स. खेळूया आमच्या आयच्या भागांतलो सगळ्यांचो मोस्ट अवेटेड रावंड जो आसता डान्स रावंड. पण हय, हो रावंड पळोवपा खातीर तुमकां मातसो एक ब्रेक घेवचो पडटलो. घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्युट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आता तूं न्युट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? कया तांदळातूच सगळे न्युट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. असल्याच पुरो. पुराय पोशणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. Welcome to Goa Aqua World, the premier destination for water park, adventure park, amusement park, zip line and roller coaster excitement in Goa. Catering to all age group, we proudly stand as the largest water park in Goa. No longer do Goans need to venture outside the state for thrilling activities. We bring it all together under one roof. We have the Goa's longest zip line in Goa. If you are up for a challenge, explore our adventure park with over 20 thrilling activities and skywalk and 15 plus more. Whether you seek thrills or tranquility, Goa Aqua World is your ultimate destination for a day of unforgettable fun and relaxation. Join us for an experience you'll cherish forever. Visit us at Pitre Estate, Mapsa Belgavi Highway, Sankhli, Goa. Mehndi हर शादी की एक ज़रूरी शुरुआत, मेहंदी हर शादी की एक रंगीन सौगात, मेहंदी हर शादी की एक दिली जज्बात, मेहंदी हर शादी की एक नायाब रात, मेहंदी हर शादी की एक जगमगाती बारात, मेहंदी साड़ीज हर शादी की एक शुभ शुरुआत. मेहंदी साड़ीज, बेलगाम. Pride of Ponda, Pen Aroma. Shanta Durga Marketing, your trusted destination for premium Anjali kitchenware product, thermosteel and opalware. Led by Satyavan Naik, Goa's top distributor. We guarantee quality products and unmatched service. विसावा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. आमची डान्सर्स तयार आसा बऱ्यांतलो बरो परफॉर्मन्स तुमच्या मुखार दवरपाक आनी जी विनर जातली तांकां मेळटले पॅनरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान एक स्पेशल प्रायज, तशेंच खुबशे प्रायजीस तुमच्या खातीर आसा. सो एक बरो परफॉर्मन्स करा. ऑल the best सगळ्यां खातीर. रिक्वेस्ट करता शुभांगी फट्टे हांच्यांनी हे प्रायजीस तांकां दिवचे. ओके, फोर्थ प्रायज वता नभा हलनकर हांकां. रिक्वेस्ट करता शुभांगी फट्टे हांच्यांनी हे प्रायजीस दिवचे. हे तांणी स्पॉन्सर केला प्रायजीस सगळे. कॉंग्रेच्युलेशन्स. सुचित्रा बांदेकर हांकां वता थर्ड प्रायज. समृद्धीक वता सेकंड प्रायज. Thank you. आनी डान्स रावंडचे विनर आता स्वरा फट्टे आनी ताका मेळटा पॅन अरोमा रेस्टोरंट हांचे कडल्यान एक स्पेशल प्रायज. रिक्वेस्ट करता रतीश नायक हांच्यांनी हो प्रायज दिवचो. Thank you. आमच्या मदीं हांगासर आसा आयांश, हो एक धाकटुलो बाबू आनी तो आमच्या खातीर हे कितें परफॉर्म करपाक सोदता, पण ताच्या पयलीं आयांश आपलें फूल नांव सांगतलो. ओके, आनी तूं कितें करून दाखयतलो आतां आमकां? ओके, म्हण. हा, क्लॅप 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 तुज्या खातीर. इनफॅक्ट हांगा येवन तेणें म्हणपूच व्हडलें. ओके, म्हण म्हण म्हण. कोणी रे बाबू, कोणी शिकयलां तुका हें? हय, आं, देवान शिकयला? हय, खंयच्या रे? आं, खंयच्या देवान शिकयला सांग सांग. आं, हय, वाव, क्लॅप क्लॅप, मोठ्यान ताळयो तुज्या खातीर. ओके, आयांशा खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी आनी ताका मेळटा गोवा एक्वा वर्ल्ड कलर हो डिस्कावंट कुपन. घे, कॉंग्रेच्युलेशन्स. पप्पा करून दी, पप्पाक सांग घेवन वच म्हणून आं खेळपाक थंय. ओके, सो आमचो फुडलो रावंड जो आसा पंचामृता स्पेशल रावंड आमी खेळुया. पंचामृता स्पेशल रावंडाक आमी सुरवात करता. हांगा पळोवंक शकता की हांगा आमी पंचामृताचे वेगवेगळे प्रोडक्ट्स दवरला आनी बॉटल्स आसा हांगासर. तुमकां रिंग दिला, प्रत्येकाक एक चान्स. ज्या बॉटलीन रिंग पडटा त्या समोर आशिल्लो प्रोडक्ट तुमकां. Okay, ready? Okay, Nilima फट्टेक मेळटा हो जय किसान इडली रवा. कॉंग्रेच्युलेशन्स. इडल्यो करून खा बऱ्यो. आयच्या भागांतल्या शेवटच्या रावंडाक आमी सुरवात करता, जो आसा आमचो चकदे रावंड. आनी चकदे रावंडच्या विनराक मेळटले शांतादुर्गा मार्केटिंग फोंड्या हांचे कडल्यान ही अंजलीची कढाई. गेम सारकी सोपी आसा, तुमी पळोवंक शकता. हांगासर आमी प्लेट्स दवरल्या, पार्टिसिपंटांक दिला पेपर कप्स, प्रत्येकाक 10-10 पेपर कप्स दिला आमी. तांकां कपां उडोवपाक जाय ह्या प्लेटीन, पण कंडिशन ही आसा जी कपां उबी रावपाक जाय, पडपाक उपकरना आनी डायरेक्ट पडिल्लीच कन्सिडर करतली. Okay, ready, start. हांगा दोन आनी हांगासर दोन टाय दोगां मदीं, शांती आनी प्रणिका मदीं टाय जाला. परत एक फावटी 10-10 कप्स. मेळ्ळा आमकां ऑलरेडी आनी मोठ्यान ताळू सोनी शांती खातीर. चवथे रावंडचो रनर अप प्रायज वता प्रणिका हेका. रिक्वेस्ट करता शुभांगी फडते हांच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. चवथे रावंडचो प्रायज वता शांती नायक हेंकां. तांकां मेळटा शांतादुर्गा मार्केटिंग फोंड्या हांचे कडल्यान एक स्पेशल प्रायज जो आसा अंजलीची कढाई. रिक्वेस्ट करता नामपुरुष देवस्थानचे कमिटी मेंबर्स हांच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. Thank you. एक स्पॉट प्रायज, पण हो खरेंच म्हत्वाचो स्पॉट प्रायज म्हणू शकता की आमकां सगळ्यांकूच आमचे केंस लांब हेल्दी जाय आसता, जाय की नाका? सो हांगासर आशिल्ले जेंचे केंस लाँग आनी हेल्दी आसा तांकां हो प्रायज वतलो. सो पळयात, तुमकां दिसता की तुमचे केंस लांब आसा, हेल्दी आसा, हांगा येयात. Long and healthy hair prize आनी हो प्रायज स्पॉन्सर केला कृपा हेअर टॉनीक. रिक्वेस्ट करता चंदन डाली हांच्यांनी हांगा येवचें आनी विनर कोण तो पळोवचो. लाँग अँड हेल्दी हेअरचो प्रायज वता ललिता फडते हेंकां. रिक्वेस्ट करता चंदन डाली हांच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. तशेंच तुमकां सगळ्यांक मेळटा कृपा हेअर टॉनीक कडल्यान तांचे फ्री हेअर ऑयलचे सॅम्पल्स. तेल यूज करून पळयात, आयुर्वेदीक ऑयल. नामपुरुष कानडिया मडके हांगा ह्या देवस्थानान घेतिल्लो आमचो आजचो भाग हांगाच सोंपता. चडान चड देव बरें करूं म्हणटा ह्या देवस्थानचे सगळे कमिटी मेंबर्स, तशेंच स्पेशल thanks दिता शुभांगी फडते हांकां जेंच्यांनी आमकां हांगासर आमंत्रीत केले. तशेंच तुमकां सगळ्यांक फुडल्या भागान आमी रोखडीच मेळटली तुमच्या वाठारांत खुबशी मजा करपाक. तो पर्यंत पळयत रावात Panchamruta basmati rice present co sponsored by Goa Aqua World. जरा साडी न्हेसपाची. साडी न्हेसपाची. तुमी बरयलें न्ही आन्सर? राव पयलीं बरोवन एक मिनटां. ते भुरग्याक मदीं घेवनाका. तुमी फाटीं वताल कॅमेराचेर येवची ना ना, मातशें बेगीन बरयात, आतां इतलो टायम काडनाका. हांसलीन बरी मगो सगळीं जाणां. तुमकां चड खबर आसूंक जाय, आन्सर रोखडो येवपाक जाय. टेन्शन खूब नांवांनी उलोवपाक जाय. एकूच एकूच कोण अशें शाणू बिणू कोण म्हणिना. आतां बासमती पयलीं जड लागला म्हाका सोंपयता हें. ही आजुनूय त्याच मुडान आसा, पार्लराच्या आतां.